Psalm chapter 90 verse 14. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दोशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. Psalm chapter 130 verse 5. परस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सरेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सडवंदार. Matthew chapter 11 verse 29. मुझे जू तुमच्या खांदार घेया आनी मुझे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालच्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटले. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सशी सुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुमकां आयकतलो, तुका कळीत ना ते व्हडते गूठ हांव तुका सांगतलो. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 and 18. कळनासतना म्हाका सर्व गणितांनी देवाक अर्घा दिया, कित्याक क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. 1 Peter chapter 5 verse 8. जागी जया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देंवचार गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोवता. Psalm chapter 27 verse 4. सरेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेंच हांव वत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावूं, सरेस्पराची सभाय पळोवं आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूं. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.